घुवपाक लागली ती उदकान आनी मदीं ती इंजन फेल जालें तेजें 45 मिनिट्स ते हांगासर मदीं शिरकलेले लोक. वार्का रोरो फेरी परत एकदा ब्रेकडाऊन. काय तेंपा फाटी अशीच पीक आवस आसतना ही फेरी ब्रेकडाऊन जाल्ली. मात आज प्रवाशांक घेवन येतना मांडवी न्हंयेत मदींच ही फेरी ब्रेकडाऊन जाली, जाका लागून कित्येक प्रवासी आनी गाडयो थंयच अडकून उरल्यो. माहिती मेळिल्ले प्रमाण खंय तरी इंजिनान प्रॉब्लेम जालो आनी फेरी न्हंयेत मदल्या मदीं अडकली. ह्या वेळार सुमार वरभर ही अशीच आशिल्ली. दरम्यान रोरो फेरी गंगोत्री थंय मदतीक गेली, मात तिची फावो तशी मदत जावंक पावली ना. कांय वेळा उपरांत ती रिपेर करपाक लागून डॉकबोट गेली, मात ही अशी फेरी ब्रेकडाऊन जाल्ल्यान लोकांक बरीच अडचण जाली. अश्यो घटना वारंवार घडपाक लागल्यो जाल्यार लोकांनी करपाचें तरी कितें म्हूण प्रश्न हांगा उप्रासता. रोरो फेरी स्टॉक जाला पयलीं. ओके, म्हाका इन्फॉर्मेशन आसा त्या प्रमाणे रोरो फेरी सकयल प्रॉपेलर आसता, फॅन आसता कळ्ळें न्ही, तातूंत भितर कितें तरी व्हांवून आयिल्ले गार्बेज टायप नॅट्स दिसतल्यात, ते थंय स्टँडर्ड केल्ले आसा 2 मिटर. परत ती वेल्या 1-2 तासां भितर ती परत जातली. दिस इज अ नॉर्मल प्रोसिजर. बाकीच्या खंयच्या कन्वेन्शनल फेरीकय जाता, पूण त्या कन्वेन्शनल फेरीचो कोण कॅमेरा घेवन आसना. कन्वेन्शनल ट्रेडिशनल फेरीज आपले जर जाय जाल्यार त्यो वर्कशॉपां वतात, पूण हांगा एक दुसरी सिस्टम केल्ली आसा की थंयचे थंय ती रॅम्पार व्हरतकच वयर काडटात, क्लीन करतात आनी परत घालतात. सो देर इज नो रिस्क फॉर एनीबडीज लायफ. Okay. But it take a long time. I think 1 hour it has been got stuck. I think. No, it was to be cooled. So this can happen because the underneath what is going on. तातूंत भितर मोठे जर झाड लायलें, पंचान आयलें जाल्यार तो फॅन बिगडटा. नॅट्स व्हांवून आयली जावं बाकीचें कितें जर गार्बेज व्हांवून आयली स्टक्स. आमचे जशें नॉर्मल हें आसा न्ही, पंप बी आसलो जाल्यार ताका तें लागता. तेच्या खातीर आमी तें एक वॉच बी घालून दवरतात, नॅट करतात आनी तातूंत भितर चिकोल घाण वचपा जायना म्हणून. हांगा एक हाका कॅपेसिटी चड आसली कारणान ते हें करता, उदक कूल करता न्ही ते फिरयत आसतना. सो तान मोर चान्सीस म्हणजे वायडर रेंजींतल्यान जें कितें येता तें ताका एट्रॅक्ट करता. ताका मोडल्या म्हणून जाता ती मोडल्या ना ती. ताजो ह्या फेरीक रोरो फेरीक एक सिस्टम केल्ली आसा की थंयच्यान एक स्विच केलें त्या बरोबर तो वयर येता प्रॉपेलर. ताका कितें आसा तें काडपाची सिस्टम केल्ली आसा. सो इट इज फास्ट. आमकां ट्रेडिशनल फेरीकार जर जाय कमीत कमी 1 दीस लागता तें दुसरे कडेन व्हरपाक. हें 2-3 तासां भितर एंटेंगल जाला पळय तो काडटा. हय, एंटेंगल जाल्यार ते काडटले परत सुट्टा. इन फ्युचर सच प्रॉब्लम कुड बी अरायज. दीस हॅज हॅपन्ड 4th टायम नाव. ओके, 2 फावटी जाला दोनी फेरीचे कळ्ळें न्ही. आनी चड पावस आसा हें आसा तेन्ना डेप्थ इशू लागता थिंगा. हय, डेप्थ इशू आसा. नमस्कार, येवकार इन गोवाच्या लायव्ह अपडेटान तुमकां घेवन येता. शेराव हांगासर हालींच घातलेली रोरो फेरी हितून पळोवंक शकता परत एकदा मोडलेली आसा आनी तितून पळयत जाल्यार लोक आशिल्ले आनी आतां ती सद्या दुसरी रोरो ताका तेकयलेली आसा आनी तितून सुद्दां आतां लोक हे वाटेन येवपाक सोदता. हे आतां गेले 45 मिनिट्स ते हांगासर मदीं शिरकलेले लोक. ती रोरो आसा ती मदींच घुवपाक लागली ती उदकान आनी मदीं ती इंजन फेल जालें तेजें. आनी आतां हे वेळार तुमी पळोवंक शकता दोनूय रोरो तेकयलेले आसा आनी जे रोरोन लोक आसा ते हे रोरोन आतां तेकून हाडटा. हे आतां सर्कस खूब वेळ जालो चालू आसा. द्वारका आनी गंगोत्री रोरो एक कडेन दिश्टी पडटा तुमकां. एकूच कारण म्हणजे हितूंतली एक जी द्वारका आसा ती रोरो फेरी मोडलेली आसा आनी तितूंतले लोक हितून घेवपाक आतां हें करतात. बट तितून पळोवपाक गेले जाल्यार आमी गाडयो आनी बाकीचें खूब कितें कितें आसा हे तुमी पळयता लायव्ह विज्युअल इन गोवा 24/7 अशे तरेन लोक पळया कशे तरेन दिश्टी पडटा तुमकां. मातशें करता दोगांयचे फाटो आहा ते एकामेकाक लायलेले आसा. ही सर्कस खूब वेळा आसा बट आतां तेंच्यांनी विचार केला की रोरो पळया हे जे दिसता तुमकां लोकांक आतां हळू हळू ह्या वटेनसून त्या वटेन ट्रान्सफर करपाचें आसा. ओके, आतां पूल करता म्हाका दिसता ओडटात ते पळया. लोक आसा दोनूय वाटेन लोक आसा.
रोरो बसना आणि जे आहा ते बसना सारखे. सो हे पळोवंक शकता तुम्ही जी द्वारका रोरो फेरी आहा ती मदीं बंद पडली. कितलेच एक 45 मिनिट्स हांगासर बंद पडून घुंवपाक लागली. आणि आता तुम्ही पळोवंक शकता इंगो 24/7 लायव्ह तुमकां लायव्ह आनी एक्सक्लुझिव्ह विज्युअल दाखयता. हे वेळार पळया अशे तरेन रोरो मोडीत जाल्यार शेरावकारांक खूब त्रास जातलो येवपाक वचपाक. हो नवो प्रकल्प हाडलेलो आनी हे वेळार तुम्ही पळोवंक शकता दोनी फेरी मोडलेली आसा. दोनी सायडीक लोक जमा जालेले आसा ह्या वटेनसून ते वटेन वचपाक. बट आतां जे ओल्ड कन्वेन्शनल फेरी आहा त्यो आतां भायर सरलेले आसा आनी आमी कन्वेन्शनल फेरीन आसा ह्या वटेनसून ते वटेन वचपाक, अल्तडीसून पलतडी वचपाक. सो ही जी फेरी आहा ती बंद पडलेली आसा. मदीं द्वारका रोरो फेरी बंद पडलेली आसा आनी तितून तुम्ही पळोवंक शकता गाडयो आसा, लोक आसा. आनी हे हेजेर हेणी ट्राय केले लोकांक हांगासून हे करपाक गंगोत्रीन, तरी ती फेरी हे केली आसा. सो अशे तरेन फेरी मोडत रावले जाल्यार शेरावकारांक खूब लुकसाण जावपाची हे आसा की कशे तरेन ते वयतले येतले. सो हो विचार रिवर एंड नॅविगेशन तशेंच गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी CMान विचार करूंक जाय. नमस्कार युकार. सद्या आसा आमी रायबंद्रा धक्याचेर, जंय रोरो फेरी हालींच हांगा स्टार्ट जालेली आहा आनी आमी जुलायान ही रोरो फेरी चालू जाल्ली. आनी आमी पयल्या हे जुलय ते सप्टेंबर पर्यंत आमी पयल्या कितलेच फावटी ती ब्रेक डावन जालेली आसा. आनी सद्या आतां पळयत जाल्यार गेले 1 वर हांगासर एक द्वारका रोरो फेरी मद्दी सारकी बंद पडलेली आसा. आनी 1 वर तितून जे पॅसेंजर आनी तशेंच गाडयो भितर जे लोक आसा ते थंयच आसा. ते रायबंदच्यान शहरांत वचपाचे आसले. आतां ते 1 वर ते मदींच बंद पडलेले आसा आनी सद्या आतां तितून मॅकॅनीक केलेले आसा आनी आतां रिपेर करता. तरी तिका एंकर करून थंय लायलेले आसा आनी सद्याक आतां टग बोट हा ती येयलेली आसा हेच्या खातीर. आनी पळयत जाल्यार तितून गाडयो आनी लोक आजुनूय तशेंच आसा. जर कोणाक वचोंक जाय जाल्यार अर्जंटली जर अशें बंद पडीत जाल्यार कितें जातलें असो प्रश्न पडटा. आतां पळयत जाल्यार हांगाच्या लोकांचो बी डिमांड आसा 3 फेरीक तर कंपल्सरी जाय जी हे प्रॉब्लम सॉल्व करपा खातीर. जर अशे प्रॉब्लम जाता पयल्यार तुमी आतां रॅम्पाचो बी असो इश्यू आहा, तांकां डायरेक्शनूय दिश्टी पडना खंयच्या वाटेन ते वयता ते. सो सद्या रोरो फेरी मदीं स्टक जालेले आसा गेले 1 वर आनी लोकूय आसा तितून मदें भितर. आनी सद्या आमी पळयता ती टग बोटूय येयलेली आसा. तशेंच आमी पळयत जाल्यार हे जे फेरी आसा तेंचे शेरावकाराचे नीड्स आहा की आनिकूय फेरी वाडोवंक जाय. आतां पळयत जाल्यार आतां कन्वेन्शन फेरी ज्यो ओल्ड फेरी आहा त्यो चालू केलेल्यो आसा. सद्या तरी पळयत जाल्यार आमकां दिसता की रिपेर जातली आनी आतां येतली वयर. सो इतलेच अपडेट आसा इन गोवा खातीर. हांव विजय रेड्डी.